स्टार टीव्ही चॅनल पळोवपी मानेस्तांक गोयचे सृजन कार्यावळींत मायेमोगाचो येवकार आनी नमस्कार. तियात्र मळावेले बऱ्यांतले बरे बरोवपी, गावपी आनी संगीतकारांचे गांठ भेटींतल्यान आमी आमचे अपुरबायेच्या पळोवप्या मुखार हाडटात. मीरा मीरा फेम गीत गावपी युकेंतल्या पळोवप्यांक दिवेर्तीर करून निकतेच गोंयांत पावून सोल्ल्यात. आपल्या गितांनी तांणी कुवेटची माती ह्या तियात्राक नामना फावो केल्ली आसा. मोगाचो अमृत, आगो चेडवा, यूट्यूबा वयली नाच नाचताले, एक रातीचो मोग ह्या कांतारांतल्यान पळोवप्याली काळजां आनी आयकुप्याली मनां तांणी जिखून घेतलेलीं आसात. ते आनी कोणूच न्हय तर मानेस्त सेबी फेर्नांदीस हांकां आयज आमी तुमचे भेटेक हाडल्या. मानेस्त सेबी आमच्या कार्यावळींत तुमकां उनुनीत येवकार आनी नमस्कार. देव बरें करूं. बरें दिसलें तुमच्या मुखार वचून बातचीत करपाक. वय मानेस्त सेबी तुमचो जल्म, भुरगेपण, शिक्षण आनी घरच्यां विशीं आमच्या पळोवप्यांक म्हायती दिवशात. शुअर. हय, हांव जल्मलो नावेली आनी तेन्ना आमी नावेली इगोर्जेक आसले म्हणटच ती थोडी एरिया मारगांव तेंकता कशी खरी पूण नावेली अंडर येताली. म्हजो जल्म थिंग जालो पूण आमी मागीर ग्रेस चर्च जाले म्हणटरी आमी मातशे ते मारगांवकार कशे मडगांवकार कशे जाले. म्हजें शिकप जालें, हांव थोडें पुर्तुगेज शिकलां आनी म्हाका हें कोंकानी बरोवपाक जायतें उपकारलें. हांव थोडी पुर्तुगेज शिकलो ती. मागीर हांव लॉयलान गेलो, लॉयलान शिकलो आनी लॉयलान बँडूय केले वायब्रेटर्स म्हणून. आमचे सगळे आमचे मेंबर आसले ते गेले पूण आमी दोग जाण अजून पासून ते बँडांतले आसा. एकलो हा ब्राझिलाक आनी हांव एक, आमी उरल्यात. तुमचे स्कॉलाचे वायब्रेटर्स बँड 10वी पासून उरले निमाणे मेरेन? ना, तितले भुरगे न्ही आमी. ईच वन हेड. एकलो जालो डॉक्टर, एकलो जालो इंजिनियर, एकलो सगळे बी स्प्रेड आवट. हय, बट इस्कॉलान आसतना 11वी पासून उरले आनी मागीर काबार जाले म्हणटरी भायर देखून थोडे थोडे बिगिनर्स न्ही आमी, थोडे थोडे जॅम सेशन जातालीं तेन्ना. हय, हॉप्स म्हणटाले ते. आमचे तेंपार हॉप्स म्हणटाले तेंकां आमी वाजोवन वाजोवन सुमाराचे जाले प्रोफेशनल कशे. तुमच्या घराण्यांत कोणी संगीतकार आसलो? प्रोफेशनल कोण नासले पूण म्हजे मांयचे वाटेन थोडे प्रोफेशनल आसले जे बॉम्बे आसताले. पूण म्हजे फॅमिलीन प्रोफेशनल कोण नासले पूण म्हजो ग्रँडफादर पापाय म्हणटात तो फ्लूट वाजतालो आनी म्हजो पाय मावथ ऑर्गन वाजतालो. आनी मागीर तेणें आपले हात मातशे मेळयले एकॉर्डियनाक आनी तो थोडे वाजपाक लागलो अकॉर्डियनाक आनी ते अकॉर्डियन म्हाका हाडलें. पूण तेन्ना आमचो तकली फकत गिटारार आसताली न्ही. तेज्या पयले म्हाका बापायन खंय म्युजिका आहा तें पळोवन म्हाका वायलनाक घातलेलो. 3 वर्सां वायलन शिकलो हांव पूण म्हाका वॉयस आहलो न्ही आनी एक फावटी गिटार हातान पडलो म्हणटरी तें सोडलें. तें तशेंच उरलें. आनी आतां वर्सां जालीं म्हणटरी जायतो म्हाका सिंतमेत जाता. आतां हांव बँड चलयलें आनी बँडान आसतना एक वायलीन काडून 2-4 ना वाजले जाल्यार सगळो बँडा कलरूच चेंज जाता. तें हांव हात सोजमलो. बट ट्रुथफुली सांगपाक हांव नोको आहलो एज अ म्युजिशियन प्रोफेशन घेवपा जाता म्हणून. बट आय लव टू सिंग फ्रॉम बिगिनींग.
And wherever I went and saw some shows, थोडे शो बी पळयल्यार हांव एक तरी धाकटो कुडको तितलो हाडटालो आनी गायतालो. हें हॅबीट आहलें म्हजें भुरगेपणींतल्यान. सो मागीर गिटार पडोवन हिंगा थिंगा मातशें वाजलें स्लोली गॉट इन टू प्रोफेशन. संगीत म्हळ्यार तुमी कशें आनी केन्ना पावले? संगीत भुरगेपणींतल्यान हांव पयलो सगलो वेळ कांतार करपाचो मनीस भुरगो, आनीक कांय ना. तकल्यान धाकटोसो फुटबॉल एक आसतालो तकल्यान, आनीक कांतार, आनीक कांय ना. सांगतलो म्हटल्यार चड आसा, कांय नासलें. घरान रेडिओ नासलो, लोकांच्या घरांनी वचोन कांतरां शिकताले. आय सॉरी, सगलो उगडास येयलो म्हणटरी मातशें इमोशनल जाता. खंय आसलो देवान देसावन घालून खंय पावलो चिंतू ना केन्नाच. हांव कांतरां बरयतलो म्हणून आनी रेकॉर्डिंग करतलो म्हजी हून कांतारां. आनीक चड उपकारी उलोवपाचें जायतें आसा. हांव जाणा आहलो म्हजे कडेन कांतार करूं जाता, आनी हांव क्रिस्पेरी हाटल्यान पडलोलो म्हाका म्हजें रेकॉर्डिंग कर म्हणून. आनी एक फावटी तेणें म्हाका 2 कांतारां दिलीं आनी तेज्या फाटल्यान तें कळ्ळें म्हजो वॉयस कितें तो, म्हजें सिंगींग कितें तें. आनी तेणें म्हाका जायतीं कांतारां बरयलीं आनी हांवें तेजे वांगडा रेकॉर्डिंग केलें. आनी हांव उपकारी देवाक आनी तेका की तेज्या वांगडा हांवें दादल्या मदें वो चेड्या मदें I have recorded highest amount of songs and I take a lot of pride in that. आनी म्हाका दिसता क्रिस्पेरीचे तुमी आवडटे गावपी. होय, त्याच पासून दिलेली तेणें म्हाका कांतारां सगळीं. आतां तुमी चडशे संगितांत आसले म्हणटकीर घरच्यांक तुमच्या लिसावांक लागून कांय तसो राग बी येनासलो, कित्याक सगळे वेळार कांतार करीत रावता, म्युजीक वाजयत रावता. ते सगळे आवय बाबा जाता पळय, पूण तो बंद करूं भुरग्यांक बंद करूंक जायना न्ही. हय. कार्निवल इन गोवा कॅसेटींतले मीरा मीरा सॉंग सर्गेस्त क्रिस्पेरीच्या मरणा उपरांत ऑर्विलान एक कवर दिलें, तेन्ना तें सगळ्यांच्या लोकांच्या वोंटार गाजूंक लागलें कांतार. म्हणटकीर त्या कांताराचे सुरवेक तुवें म्हाका फटयलो, तुवें म्हाका कॅट केलें मुगो, आनी खूब अशें कितें सिंतमेंतांतल्यान सांगपी कोण कोळीत करपी आसलो? क्रिस्पेरी तो. तेणें मातशें तें ड्रामाटायज केलां, ड्रामॅटीक कशें, आनी तें आपणेंच केलें कित्याक म्हजे कडेन तो जाणालो तें जावपा ना. सो तेणें केलें तें. वन पॉयंट आय वील मेक, एक पॉयंट तुज्या मुखार हाडटा. हें कांतार चड पॉप्युलर जालें पयलें दुबय. आनी हांव एक इन्सिडंट सांगता. हांव तेन्ना देल्ली आहलो. हांव हॉलिडे येयला आनी बाजारान एक दीस बेश्टो भोंवता तेन्ना कोण म्हाका सडनली अरे मीरा मरे. हांव सारको शॉक जालो आनी थांबलो आनी तेजे लागीं उलयलें. हांवें म्हणलें तूं मीरा? म्हाका सेबी तें कांतार इतलें पॉप्युलर जालां दुबय अशें म्हणपा लागलो. सो आय वॉज व्हेरी शॉक्ड. आनी आमचे हिंगा भुरगे तेमी चडसो एटेम्प्ट करूंक ना तें कांतार करपाक, कित्याक तें क्रिस्पेरीन केलां तें आनी तेका गिटाराचो पार्ट आहलो डिफिकल्ट. तांकां तें करपाक हांव नोको, कित्याक करूंक ना तें. मागीर ते ऑर्विलान मातशें तेका दुसरो टच दिलो. आनी ते बँडाक इजी पडलें करपाक आनी ते करपा लागले. मागीर हेर पार्ट आहा ते करिनासतना कांताराक करपा लागले. इतलेंच डिफरन्स. कारण ते मीरा मीरा सॉंगाक तो इमोशनल टच आहलो तो सामकोच गेलो. ना इमोशनल यू प्रेजेंटेड इट इन अ वे, यू नो. क्रिस्पेरीक जाय कशें तेणें केल्लें तें. बट सिंगींग पार्ट वॉज
given to me, and I think I did justice to that. Of course. And so it has touched the world. Yes. I'm so happy. हांव पयर एकले कुवेट कोडे आराबान म्हटले स्टेजीर म्हटले इस्रायलाक ते बोटीर गायता बरें दिसता आनी हांव जाणा तें कितलें तुजें कांतार सोगलें आनी म्हाका जाय तो सेंटेन्स जाता आमच्या हिंगा भुरगे म्हजीं जायतीं कांतारां कोण ना पूण फकत एक म्हजीं कांतारां क्रिस्पेरीन म्युजीक टफ केलां एकदम डिफिकल्ट म्युजीक बरयलां म्हातारी कोण कोत्तलो सारकें फ्युजनायज्ड इट्स अ हेवी रॉक सॉंग फॉर अ कोंकणी दीस बरें म्हाका बरें दिसता आमचीं कांतारां कोणें केलीं जाल्यार कोण ना जाल्यार म्हज्यान कितें करपाक जाता होय I have done this song, Eke Ratso Mog. I have done it real in jazz style. And I'm happy that even Usha accepted to sing it. You know. And unfortunately about that song, I didn't do scat. Now I do it on the stage. You know what I mean? I'll just sing it. Eke Ratso Mog, Tuzo Makanaka, Lupika Chumanto Bob, Shabari Maniloche, Nabari Te Bob, Tarabope, I don't know if I've taken the right key. Eke Ratso Mog, Tuzo Makanaka. I'll say in Bota, Furara Jamanga. Eke Ratso Mog, Kamani Fog, Eke Ratso Mog, to Samakanaka. Shabare Konda Bechoda, Tabare Gorilla Kote, Parabata. That's called scat. Lovely. Thank you. त्या काळा वयल्या रेडिओ सेरिनेडर्स Yes. संगीत पंगडाचे तुम्ही गावपी असले ओय. आणि चडशी काजारां नाचूय त्या काळार तुम्ही सोबयताले म्हणटकीर तुमच्या संगीताच्या कुंपासार नाचलेल्या लोकांनी हे म्हाका सांगला हो संगीताचो प्रवास खंयच्या वर्साक तुम्ही सुरू केलो म्हाका दिसता हांव जॉयन जालां तेका समवेन 71, 72 तेज्या पयलो हांव आमचे लोकल हिंगा बँड एकठांय जावन वाजपाक वयता तेंचे बारा ते म्हाका कोण कोण आपयता तेंचे बारा हांव वचून कांतार करी मागीर कितें जालें रेडिओ सेनेडर तेंचो सिंगर आहा तो सोडटालो म्हणून तेन्ना हांव सगळ्यांचे मदें मातशें वयर कसो आहलो एन्ड दे टूक मी इन द बँड ह्या संगीत पंगडाचो मुखेली कोण आसलो आणि एकूण कितले ब्लोईंग इन्स्ट्रुमेंट्सांचो आस्पाव जातालो ओके सांगता तुका हांव तेचो मेस्त्री म्हणटाले आमी तांकां सदांच होय तो बँड चलयतालो आनी बँड फॉर्म केल्लो तो मिस्टर सिनियर कालिस्त रॉड्रिगीस बरो म्युजिशियन आनी ते बरे अरेंजमेंट हाडटाले भायले अरेंजमेंट प्रिंटेड तो हाडटालो आनी चडशे एक ट्रम्पट एक आल्टो सॅक्स एक टॅनर सॅक्स हे चडशे आसताले आनी एक एक फावटी तेका एक जायतो मोग आसलो बरें म्युजीक करपाक आनी कोण भायले कोण बॉम्बेतान हॉलिडेन येयले जाल्यार आनी कोण एक ट्रम्पटर हाडून 2 ट्रम्पट घाले 3 सॅक्स आसताले आनी बरें दिसतालें आनी हांव जायतो रिग्रेट जाय केन्ना ते अरेंजमेंट हांव तितलो मच्युअर जावंक ना इन म्युजीक आनी ते भाशेन ती कांतारां करपा जाय ते भाशेन तेन्ना म्हाका तितलो हे मेळून नासलो आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटीज नासल्यो न्ही आयकपाक कांतारां ग्रास्प करपाक कित कोण कांतार करता ते मोल्ड कोण करपाक तेन्ना आमकां ऑपॉर्च्युनिटी नासली आनी सो
तेंचे बारा जायते म्हाका भायले म्युजिशियनूय मेवले, वळखूय जाली, म्युजीक कितें डिस्कस करपाचें केन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. कारण आतांच्या भुरग्यांक तसल्यो खूब सवलती आसात, सगळें बटन मला येयलें, सगळे मेळ्ळे. एका काळार गोंयकार नाचप्यांक कोंकणी गिताचेर नाचूंक जमनासलें. फकत विनायल रिकॉर्ड्सांचेर ते नाचताले आनी आदीं युट्यूबा सारकी सोंपेपणाय नासलीं. म्हणटकीर फेर्नांदो, गूड बाय माय लव गूड बाय, मिसिसिपी ही कांतारां करता आसतना ती उतरां कशीं हाडटालीं वा कशीं मेमोरायज करतालीं. कारण आतां पळयल्यार सगळीं मुखार घोडे एक चडशे टॅब दोत्ता वो लिरिक्साक रिफर करता, पूण तेन्ना हें कांयच नासलें. हय, तेन्ना कितें हांवूय भुरगो आहलो न्ही, तें रोखडें तें करतालें. हय, रोखडें तें आतां मातशें जायना, मुखार दवरचें पडटा एक एक फावटी, चड करून कांतरां लांब आसत जाल्यार. हय, आनी तेन्ना कंप्युटर चड बरो आहलो दिसता म्हाका. हय, फ्रेश न्हू तो, आनी मन तेजेरूय आनी कितें ना. हांव नोको आहलो केन्ना प्रोफेशनल जाता म्हणून म्युजिकांत, बट इट वॉज ऑल माय लव. My love for singing that kept me going. आनी ती उतरां हाडपाक जायतें आगोड आहलें. एक तुका एक कॉमिकल इन्सिडंट सांगता. You heard that song, Gontana Meera? वय. Somebody couldn't, I believe he couldn't get the words, so he was singing, gone through the mirror. And that was quite a joke that was going around that time. That was very nice. So we had tough time, and we had a lot of good friends who had capacity of understanding English and writing the songs. They would come and give the songs to us, and I remember a lot of those boys, who are still my friends. They used to bring these words, and sometimes all those words that were not fitting and the wrong words that were written, we managed to sing them till we got the correct words. It's been like that. Yes. त्या मागीरच्या काळान तुम्ही तुमचो पंगड विंग्स सुरू केलो, आनी गोडे ताची पाकां आनीक एक मुखार व्हरूंक दिल्ली दूर नाही म्हूण दिल्लीची वाट धरली. तर हो पंगड घेवन दिल्लीन तुम्ही कितलो तेंप राबितो करून रावले? दिल्ली दूर नाही ना, ते मना नासले आमकां हिंगा. वी वर व्हेरी हॅपी, वी हॅड लॉट ऑफ वर्क, आमकां जायत काम आहलें. आनी तेन्ना तांकां बँड जाय आहलें ओबेरायान, आनीक हिंगा ओबेराचो GM म्हाका आपोवन वयलो, ओबेराय बोगमाडो आपोवन वयलो. आनी तेणें म्हाका बरे भशेन ब्रश केलो, कितलो तेंप तूं आहा थिंगा, तुमी कित्याक थोडो तेंप वचना, गो फॉर 6 months. तेणें बरें. सो I came back and I spoke to the boys, and all were willing to go. I had a tough time. I had a lot of people's advances. I had to go back and give them another band and return some people's money. And well, then we packed up and we went. And by the grace of God and the blessings, we clicked there very nicely. So within no time, my contract was extended. So we performed in Obrois for 3 years. Took a flat, lived all together. Took someone to cook for us from here. And I was very blessed and fortunate. कित्याक म्हाका भुरगे आहले ते म्हजे वारार, very disciplined, very super, very understanding, and we really practiced and delivered. Like a family, I suppose. Yeah, absolutely, we lived absolutely like a family. पूण कितली वर्सां मागीर उरले तुमी थंयसर? मागीर 3 वर्सां हांवें ओबेरायान कॉन्ट्रॅक्ट केलो. मागीर थोडे म्हयने सिमला 1-2 म्हयने around थिंगा वाजून येयले. It was all great experience for us. We were young. And then we came and I got a job in Taj Palace. So they tried keeping a band and it worked out. Worked out for us, worked out for the hotel,
and went on for 8 years. 8 years I played in Taj Palace. And when I finished the contract with them, confidence was strong. So we decided, Bhair Ravle, Anik stayed as a freelancing band. Parties, Kazaran, Sogle, Inga Tinga, Waspa. And it worked out great for us. During those years, our zaite episodes on ESPN, sang and played for Doordarshan, performed all over, performed all the embassies, performed for all the colleges. That was the greatest experience of my life. I was accepted and written upon almost all the top magazines. And a lot of people hate Delhi now because they come and occupy and go. I can't say anything. I made my life very big. Now you tell me, what can I say? पण ह्या तुमच्या जिविताच्या पयणांत हय. घरची गोंयान आणि तुम्ही दिल्ली म्हणटकीर तुम्ही कशें एडजस्ट केले? We were not in the Gulf. Yeah. Come on, you could take a train and come. All of them came. There were lots of people who came and stayed with us, adjusted. But one thing, please note, हांव हें कोन्ना आहलोलो कितें म्हणटा रे तेका लोकांचे पासपोर्ट कोताय तेसो कोन्ना आहलोलो. But I was helping everyone that came to make their passports. They stayed with us. I took them to this, and I've been even insulted, you know. I accepted it. I could make Portuguese passport. I never made it. Whoever wanted help, we helped. And we adjusted with everybody. They came and even stayed with us. There was no problem. All the boys agreed. Everyone was helpful to everyone. And that's how I think the blessing of the Lord came upon us, and we kept on rising. Right. Yeah. And I've been very fortunate. I had my musicians who were very good people, well disciplined, stayed by me, and I ran the band for 30 years, from 78 till I came back. And even some of them stayed and they are doing well. That's a real long time. Yeah. So any regrets for having come to Goa? Not regrets, but it was like for most of them, I was like an outsider. This I observed. But the amount of songs I have, Konkani songs that I have sung, written, composed, it didn't mean anything much to them. That hurts. That hurts. That really hurts. And I've spent a lot of money to make these songs because I've not done cheap, ordinary music. चडशें जॅज स्टायलीन केला. Now, jazz style in Corona, I tried to do a lot of, I got suddenly into that concept of fusion. Jazz I didn't know much, although we played. Yes. Yeah, but then when I met this guy, Colin de Cruz, you know, who is real into jazz. So when I hung around with him, I got a sense of jazz, and I happened to write this song, Eke Ratso Mog, and it clicked well, mainly with people who understand music. Sorry to say that, but it is the truth. Yeah. तुमच्या पंगडान एक फामाद ड्रमर जॅक रिबेलो हांची सेवा तुमकां कितली वर्सां लाभली? Whenever Jack got tired, you know, wanted a holiday, he came. Then I had another drummer. Then when I forced him to come, then he came, you know. But one thing, I've been very, very comfortable with him. I never cared when I was scared. When I was on stage, I had solid confidence. I could sing anyhow, the way I wanted, and he was always there. And I had Peter. From the beginning of the band,
he's been my right and left hand man, supported me throughout, and I'm ever so grateful to him. You know, it's not like in Goa, they form a band, it's very good, they work hard, and they break, you know. What do? After breaking up, are you all doing any wonders? They don't realize they are basically cover bands you all do, and just wedding performers. Where you all are going, I don't understand. Take an example from me. 30 years I had a band together. You all don't last even for 1 year. What is that ego that you are carrying? Very sad, man. Very sad. Very sad, you guys. High time you learn and deliver. Most of you all are only here playing weddings and dances, and don't move to other places where you all can learn more. म्हणजे गिटार तुमचो पयलो मोग सांगला ते भाशेन होय. म्हणतो की गिटार सोडून आणि खंयचे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट तुम्ही हांव वाजयता फ्लूट वाजता. हांवें ते युट्यूबाचेर पळयला हांव फ्लूट वाजता आनी तो मोगाचो अमृत तेजे सगळे क्रिस्पेरीन वाजलेले पार्ट्स आहा ते हांवें ते शिकून हांवें फ्लुटाचेर वाजला. हय आणि मागीर ते तुम्ही तुमच्या होय. कांतरानूय एक्झिक्यूट केला. होय ताचो यूज केला स्टेजीरूय वाजला. पूण म्हजो चड मोग गिटार न्ही. गिटार इज माय सपोर्ट, यू नो. It's been my voice, my singing that God gave me. I just did the best I could. म्हज्यान जाता तितलें बरें हार्ड वर्क करून केलां. मोगाचो अमृत हे कांतार आकाशवाणीचेर बरें गाजता. वय. हेर युट्यूबा वयली कांतारांय हांवें जायतीं आयकल्यात. म्हणटकीर ह्या सगळ्या कांतारां मदीं तुमचें फेवरेट खंयचें? हाय म्हजें फेवरेट आनी चड पॉप्युलर जालां तें सदांच आशेन आमी रावतालीं. तुमचे गिटार घेवन आमच्या पळोवप्यांक म्हणून दाखयशात? ओके श्योर. दे प्रॉब्ली हर्ड इट. आनी म्हज्याकीन हांवें कांतार केलां तेज्याकीन चड तेमी आयकलां आसतलें. सदांच आशेन आमी रावतालीं दिसो येवंक आयचो तशीच देवा लागीं मागतालीं एकवट जावंक आमचो. सदांच मनान आमच्या उत्तलो उगडासायच्या दिसाचो इगोर्जेच्या बुकार बरयलो कोत्रार सासनाचो. पयलींच एकामेकाक मेवली जायतो तेमनीच मोगा गवली एकामेकाक विस्वाशी रावली आयज एक जावंक पावली. त्या कांताराच्या भारार हांव एक ऑर्केस्ट्रान आसलेल्या परी म्हाका दिसलें. संगीत मांडावळीचेर तुमी तुमची बोटां केन्ना फिरयल्यात? मांडावळीचे अरेंज करप. चडशीं कांतारां म्हजी आयडियाज एंड आय डिलिवर्ड दॅट आयडिया टू यू. तुजे कडेन दिल्या आनी म्हाका जाय हे भाशेन केल्लें आनी चडशे अरेंजर आहा तेमी म्हजें सजवण तेच भाशेन केलां. आनी लायक आय ऑलवेज से आय एम ब्लेस्ड एंड फॉर्च्युनेट म्हणटा कित्याक म्हाका भुरगे बरे मेवले अरेंज बी करपाचे. म्हाका आयडिया आहली पूण ती
बसून एरेंज करपाक हांव नको आहलो, पूण जायते जाणांनी सजमून केल्या. तुवें म्हजें कांतार आयकिलां, राव राव रे मोटेर कारा पणजी आमकां. रॉनी मोन्स्ट्रा डीड अ व्हेरी गूड जॉब ऑन दीस. तें बरें करून केलें तें. हांवें तेका सांगलेलें आनी तो सजमलो आनी तें ते भाशेन केलें. हांव चड खुशी. आतां म्हाका आमचो लेटस्ट यंग मॅन म्हणटा तो जॉयल मेवलो आनी आमचें नाच नाचतालें तें कांतार तेणें पळय एरेंज केलां इज अनबिलिवेबल. Unbelievable. It's done very good music for it. होय. I'm very happy, you know. युट्यूबाचेर बरें गाजलां तें कांतार तुमचें. बरें गाजलां आनी ही रियली वर्कड हार्ड. तेणें बरे भाशेन केलां तें सारकें. आनी दुसरें म्हणटा हांव चड इंटरफियर जावंक ना. केन्ना सांगता न्ही, अरे हिंगा एश कर, थिंग तेश कर, हिंगा आनी हें घालया. ते भाशेन सांगपाक म्हाका चडशी गरज पडना. बरें दिसता यंग भुरगे हे भाशेन करता ते. आतां समज तुमच्या जिवितांत एक ऑपॉर्च्युनिटी चलोन येत आनी समज तुमकां एक म्युजीक अरेंज करपाक सांगलां जाल्यार तुमी खंयचें म्युजीक अरेंज करतले वो खंयचे म्युजिकाची मांडावळ करतले? तें म्हाका कोणें कितें दिलें जाल्यार आनी म्हाका तो कॉन्सेप्ट बरो दिसलो जाल्यार आय वील ट्राय. आय एम अ गुड कंपोजर. आय हॅव लॉट्स ऑफ सॉंग्स, lots of Hindi songs. And I suppose you have proved it through your songs. Yeah, and but I know whose help to get. कितें जाता कोणाचें कितें करून म्हजो मातशें आयडियार आमचें चड जाता आनी पयशे चड जाता, एक्सपेंडिचर चड जाता. तें मागीर तितून पडप बिकम्स डिफिकल्ट. त्या पासत हांव चडूय तितून पडना. आनी दुसरें जालां कितें, आय थिंक एक फावटी टायम येता जाता न्ही तें सगल्यांक केलां तें पुरो अशें दिसता. आनी वर्सां जाता म्हणटरी तुवें मातशें लेजी सो जाताली. बट आय नॉट स्टॉप, बंद करुना कंपोजींग करपाचें. आतां कितें जाता तें बरोवन कंपोज करता. कंपोजींग fortunately by the grace of God I have composed very well. आता म्हणटकीर आनी कितें करंट प्रोजेक्ट्स येवचे आसात काय सद्याक फुल स्टॉप मारला? ना, फुल स्टॉप मारना. एक कांतार आहलें तें पयरू रेकॉर्ड केलां. जस्ट कांय घालून मसाला घालूं ना तितलो कांतार केला आनी तें जॉयलानू केलां. आतां तें युट्यूबाचेर आमकां बेगीनूच मेळटलें तर आयकुपाक. व्हिडिओ मेळटलो तेजो, पूण तो करपा जाय म्हूण कोन्ना. तो सारको बसयता आनी कोत्ता बऱ्या मोगान. तर तें युट्यूबार येवच्या पयलीं आमच्या आयकुप्यांक एक वेर स्टोरी. हय सायबा, हांव उतरां येयना बरीं, उतरां पेपरार वचून रिकॉर्डिंग केलां. एक फावटी म्हणपाक लागल्यार म्हाका दिसता अकस्मात येतली. दर्याच्या देगेर बसून स्वप्ने स्वप्ना रेवेन उबी करी व्हडली घरां. लारा मारून कोसळून वचो ती घरां. पूण काळजान रेगली तुज्या दोळ्यांची किरणां. सोबी त्या दोळ्यांनी या पिसो जालो. पूण मो कितें तो हांव नको आसलो. केन्नाच तुका सांगोंक ना मो कोत्ता म्हूण तुजो. हो म्हजो मोग काळजान चुरलो. तेरा तें मागीर आयकलें जालें. म्हणटकीर पळोवप्यानो, दोळ्यांत तेल घालून ह्या कांताराची वाट पळयात. माने सेबी बाब. येस. आतांच्या कांतारांनी हय म्युजिकल इंटरल्यूड्स तितले गिरेस्त आसनात. तातूंत आधुनिकताय येवंक जाय वो नवेपण येवंक जाय अशें म्हाका दिसता. हाचेर तुमचें मत कितें?
नवें कितें कोण ना जाल्यार काबार न्ही. आतां म्युजीक कितें जालां, इजी जालां पूण थोडे करपाक सोदना. जायते जाण दुसरे भाशेन इन्स्ट्रुमेंट घालून करनात. जाता एक ऑपॉर्च्युनिटी तर ते कांतारान आसत तुज्यान कितें घालपा जाता कशें तेन्ना घालून पळोवपा जाय न्ही. एक्सपेरिमेंट बी करिनासतना जायना. कळचें ना. होय. आतां पयलींच्या कांतारांनी होय. आतां म्युजीक वाजयता आसतना हार्मोनी आसताली, होय. मागीर मेलोडी आसताली, एक लीड वाद्य समज म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट होय. एक नोट वाजयता जाल्यार दुसरे मेलोडी दिताले. होय. पूण आतां आमकां ताची तूट जाणवता आयकता आसतना. म्हणटकीर हें आमच्यांनी सद्याक आतां तरी कवर करूंक जाता. पळय जालां कितें, पयलीं चड इन्स्ट्रुमेंटेशन आसतालें चड, आनी तेन्ना ते चडशे इन्स्ट्रुमेंटल आसा ते सारके चड ब्युटिफूल एंड वंडरफूल सारके लायक पिनाट वेंद म्हूण एक आहलें पप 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 परम परम पप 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 तो पप तेजे फाटल्यान रोकडो आनी बॅकअप येताले. चेंज मागीर वर्ल्ड चेंज जालो न्ही. आनी म्हाका दिसता ती सगळे हे बॅकग्रावंड घालपाचें काबार केलें बिटल्सांनी. कित्याक ते तिगूय वॉयसींग करपा लागले न्ही. हार्मोनी जाली, इन्स्ट्रुमेंटेशन जालें आनी कलर सगळो चेंज जालो. सो आय थिंक म्युजीक ऑल्सो हॅज मूव्ड. देन synthesizers came. When synthesizers came, again the color was changed. That is, it is nothing new or nothing that someone has forgotten. But there are still people, ते आहा थोडे कांतार आयकता तेका दुसरे भाशेन टच दिता आनी थोड्यांक आस आहा आपूण हे भाशेन करतलो म्हणून थोडे बेंजो घालून करता. म्हजी थोडी कांतारां सारको सॉलिड जॅज केल्ली आहा. हांवें आतां जायते एल्बम केल्या. पयलो केलो हांवें म्हजें ओरिजिनल थँक्स एंड प्रेज. दॅट वॉज माय ओरिजिनल विथ सम सिलेक्टेड सॉंग्स थोडीं काडलीं. मागीर तेजे फाटल्यान केलां हांवें कोकोनट रेगे. ती म्हजीं कांतारां सगळीं ओरिजिनल. मागीर केलो या मिया हो एल्बम बरो करून हें कोंकणी गॉस्पल ऑल गॉस्पल सॉंग्स. ताका म्युजीक दुसरे भाशेन केलां. मागीर केलें हांवें मिरा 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 म्हूण केलो तो एल्बम केलो. थोडी पोन्नी कांतारां थोडी म्हजीं कांतारां घालून हो एल्बम केलो. आनी आतां म्हूण तूं एक एक ओरिजिनल केला कित्याक एल्बम तितले होपना. म्हाका एक देव पावलो. हांव तो मिरा मिरा केलो भायर गेलो सगळे लोकांनी केलो. म्हजे पयशे भोतले भोतले कित्याक हांवें मातसो देशपेज चड केला कांतारां करपाक. म्हाका आस नासली की तें फचफच केलें ना. कितें करता तें बेस्ट करता तें बरें करूं आनी उरोंक कशें पळय. आनी तूं इतलीं कांतारां क्रिस्पेरी बरें गेलें म्हणटरी हांवें कितें करपाचें आनी सारको कचरो कसो करपाचो म्हाका जायना. म्हजे कडेन जायना. समज तुमी गावपी जावंक नासले जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? या हांवूय चिंत्ता. वसत काय खंय आसतालो काय तारवार आसता आसलेलो गालफान आसता आसलेलो हें आजून पासून चिंत्ता. म्हणटकीर तुमकांय ताची जाप मेळूंक बट हांव एक मानून घेता डेस्टिनी इज डेस्टिनी. इट हॅपन्स यू नो. नशिबान आसा तें केन्नाच चुकना. चुकना. आय एम व्हेरी ग्रेटफूल. हांव मातशें देवाक मातसो चड मानता. सारको देव हिंगा थिंगा भोंवन तेसलो न्ही. आय बिलीव इन गॉड एंड आय एम हॅपी बिकॉज हांव जाणा हांव कोण तो. हांव कितलो वयर आहा तो, कितलो मदीं आहा तो, कितलो सकयल आहा तो हांव जाणा. आनी हें चिंतलें म्हणटरी
हांवें देवाक वरपून आर्गां दिवचीं पडटा. वेगवेगळ्या संगीतकारां बरोबर तुमकां वाजोवपाचें आनी गावपाचें भाग मेळ्ळा आनी स्वर्गेस्त क्रिस पेरी हांचे तरी तुमी आवडटे गावपी आनी तांच्या कांतारांतल्यान तुमी खुबशीं गितां गायल्यात. तांची कांतारां लोकांची मनां भुलयतालीं म्हणटकीर ह्या महान मनशाचेर तुमकां कितें सांगपाचें आसा? हाय सायबा, म्हाका दिसता उतराना तो चड वयर. हांवें जायते दीस सारल्या तेजे वयल्यान रेकॉर्डिंग करता आसतना आनी तो कितें करून म्युजीक करता आनी केन्ना कितें करता आनी थिंगा करता तें कांय समजूंक येना आहलें. जादू सगळो. हय. आनी तो रिकॉर्डिंग करता आसतना आरे हिंग कितें करपा जाय म्हाका, जस्ट हेल्प मी मॅन अशें म्हणटालो. च्या तूं सिरी पडपा न्ही अशें म्हणून आनी टाक करून आनी कितें करतालो. हांवें तेका जायते फावट सांगलां म्हाका हे भाशेन कांतार करपा जाय, एक कांतार बरय दा रेडी. आनी म्हाका सजवून तें केसलें गिफ्ट म्हणून म्हाका तेसलो कोण मनीस मेळोंकू ना आनी पळोवंकू ना हांवें. आनी ही लव्ड गोवा, ही लव्ड कोंकणी so much that he wanted to do everything and he has done. And I feel very sad, very, very sad. He's not been given due in Goa. He's not been respected. It hurts. I can talk this because I know. I am also a musician. I am also a guy who led band for 30 years. I am also an instrumentalist. And I know what he deserves. And people have not given him enough respect. And in the near future, they might not get anyone like that. And if this is the respect that they have given him, they don't deserve anybody better. I'm sorry. I said it from my heart. संगीत तुमचें पॅशन आनी प्रोफेशनूय बी. इतलीं वर्सां तुमी जें कितें तुमच्या एक्सपिरियन्सांतल्यान पुंजायलां तें घोडे भुरग्यांक फुडले पिळगेक म्युजीक क्लासिसांतल्यान दिवंक येतालें. पूण सगळें सोडून तुमी शेतीचो मळो न्हेसयतात वो नेटयतात तेन्ना दिल्ली सान कुट्टोरे, आतां कुट्टोरे सान मळ न्हेसोवपाक पावलेत. आउट ऑफ ऑल द पाथ्स दॅट लायफ ऑफर्स, what made you take your footsteps to the soil? See, by the grace of God, I never went to buy this land. I helped to release it from, they had a loan. I helped to release it from the loan and settle it. Then they had no money to pay me back. So this area was given to me for whatever amount was there and whatever extra I had to pay, and we paid and finished that. I think I loved from beginning to grow, and I think I had green fingers, and the better green fingers were with my wife. So when I loved to do something and she loved to, we could do it together. So that's what got me into the land. And I had also observed that our fields and everything was going dry, people without growing anything was going on waste. We were just depending on all the outside states, and that was the saddest part. Okay, you don't have land. I didn't have land to grow.
I only grew papayas. And pineapples, I suppose. Pineapples now, not before. When I came, there was very good quality of these pineapples. They were only 18 pieces plant, 18 plants. Magir, ती haven't expanded to many. And because the pineapples were good, I kept on growing. I started selling a few. But then you go to the market, they give you very little amount, So I started selling. I put it in the car, I stood by, I sold, and I came within just 1-2 hours. And when the word got around, Boji on side, ekdom bor mod, I look garako in orpa lagli. Ye magir किती जाणांचे सांगता तुका पूण चड करून हांव पर्सनली वचोन विकपा लागलो कित्याक म्हाका इल्लें नांवूय आहा न्ही सो आय वॉन्टेड टू बी एन एग्जाम्पल बिकॉज आमचो लोक लजता गोंयांत लजता थोड्यांक राग येना मरे भायर वचून कसलें काम कोत्ता गोंय आमचें गोंय आमची कोंकणी म्हणटा कांय करना जाल्यार कितें करपाचें कितें करप आमी हें चिंतून हांव हें करपा लागलो आनी दुसरें तुका हांव सांगता हांव शिकोवपाक कितें कोणाक शिकोवपाक उपकार पडलें म्हजे कडेन शिकोवपाक बरे भशेन जायना हांव एकलो हांव आमचो कास्ता कांतार कोता बिकमिंग अ वेरी गुड म्युजिशियन बट आय पुट हिम फॉर क्लासीस he sings very well तेजे small videos also are there this boy that is there so I am not very good and that was the reason म्हाका बरे भाशेन कोणाक शिकोवपाक बी जायना म्हूण हांवें तो इनिशिएटीव घेवंक ना that was the only reason but this cultivation thing I am doing it I'm very happy I'm doing everything organic and I want to give whatever little I can give I try to give the best I grow we eat whatever we want whatever is extra I sell that's what I do and I'm happy I have little of everything I have pepper I have haldi I get few avocados this time I got lot of orange pomelo yeah I make small pots of flowers and plants that also I sell when we have this farmers market and all so I enjoy doing it why not and I enjoy and I'm not getting any younger काम करूंक कसलीच लॉज ना no way I had never held a pickup or a spade Picas o hore hatan doru na कित्याक म्हाका होंडपाक कांय म्हाका जमली नासली आनी हांव हुशार मुगो जात तितलें हांवें केलें आज जायना तें आनी कोणाक मागीर हाडटा पुशवारीर करून आनी करता पूण हें एक तुमी आतांच्या जनरेशनाक बरें एक एग्जाम्पल कशें दितात yes and I pray that they at least pick up little bit from me सुमाराचें नांवूय आहा तुमी वळखता म्हाका आनी म्हजो थोडो एग्जाम्पलूय घेया प्लीज तुमच्या भुरगेपणार जेन्ना तुमी संगीताचो प्रवास सुरू केलो तेन्ना तुमचो कोण रोल मॉडेल आसलो आनी आसलो जाल्यार तांचें तुमकां कितें आवडटालें तेन्ना पळय म्हजे वय कांय एक रेडिओ देखून नासलो हांव लोकांगेर वचोन आयकपी आनी कांतारां रेडिओर येता ती शिकतालो हय आनी जायते तेन्ना चडशे फामाद आमच्या गोंयांत क्लिफ रिचर्ड एल्विस प्रेस्ली आनी हे जायते हे सारके आमी तेंचे मोगानशे पळोवप आनी इस्कॉलान झगडटाले हय तो म्हणी ना एल्विस इज बीग हांव म्हणी क्लिफ रिचर्ड इज बीग हे भाशेन वयर सरले आमी आनी तेचे सिंगींग स्टायल ऑलवेज बरें करून आयकप तांकां इमिटेशन करप
पूण एक हांव बरो सुटलो म्हणटरी कोणाक इमिटेट करूंक ना, गरज तितलो तें इमिटेट केलें. आनी मागीर तूं मागीर हें मातशें चिंतलें आनी वाडलें म्हणटरी यू वॉन्ट युअर ओन आयडेंटिटी which is absolutely correct. Otherwise, if you follow only one person, he fades and you fade along with him. And whenever I went for this Voice of Goa and all that, I used to be a judge and all. I used to always give this advice to them. Don't imitate. Try to bring your own identity. God has given you, you give it to the world. Don't give what somebody has already given. This was my advice, and this advice remains. I don't think I can tell them anything more better than that. Certainly not. Yeah. संगीताच्या मोडान तुम्ही नवे हाडपाक खटपट करीत आसतात, जशे परी फ्युजन म्हणला ते भाशेन. म्हणटकीर हे हाडपाक तुका दुसरें कितें नवें हाडपाक खूब आयकुचें पडटा, दुसऱ्यांचें जाणा जावन घेवचें पडटा. म्हणटकीर हे करपान तुमी कोणाक पयलो वयलो जागो दितात? म्हाका दिसता हें तुजें हितून कितें करून येता, तुवें आयकलें न्हू आनी तें तुका लायक जालें जाल्यार तें मातशें तुजे भितर येता. कितें जालें, शक्ती म्हूण बँड आहा, कोण ते सारके चड जाकीर हुसेन, मागीर जॉन मॅक्लॉफ्लिन, ते तीग जाणां आसताले. ते एक टायम आयलो म्हाका कोणें तेंचें म्युजीक दिलें आनी कितले 15 दीस देखून तेंच वाचता पीस जाल्ल्या भाशेन. हांव इतलो एनकोरस जालो त्या म्युजिकान, तेंच आयकता आनी मागीर घडयेक म्हाका मातशें कांतारां फ्युजनायज करपाक, ताबला घालपाक, वो ढोलक घालपाक, हें म्हाका येवजण येवपा लागली आनी हांवें तें केलें आनी जालां. हें पळय म्हाका दिसता तें हांवें आयकल्लें, तें भितर सरलें आनी आय वॉन्टेड टू डिलिव्हर इट, करपा जाय आनी थोडें भोव केलें अशें दिसता म्हाका. कारण तातूंत खूब नवेपण व आधुनिकताय दिसून येता तुमच्या कांतारांनी. आतां मीरा मीरा फेम म्हणटकीर आमच्या पळोवप्यांक मीरा मीरा कांतार आयकले बगर इंटरव्यू कंप्लीट जावचो ना अशें दिसता. So let's take your guitar. Okay, all right. Meera meera, meera meera, meera meera, oh moja meera. Mełtamur sanglelo mopsza sukurora, ata wora zau dili gobara, koi paule moja meera. Second verse kota tamera kara chenaslele, yakutati kushik tembaslele, tkorun vakaslele. Cada país que no aguanta las lele, mira, mira, oh mira, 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 oh moja mira, me da morzangle le mopsha sukerora, hasta ahora zao no lingo para con paule. Moja mira, I love you, oh moja mira. आता मुलाखत कंप्लीट जाल्ल्याचें सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें. टू रायट 1 page, one must read 100 pages. आणि तुम्ही कांतारा Absolutely true. बरयता म्हणटकीर तुमकां
खूब तुमची उतरावळ इम्प्रूव करपाक वाचचें पडटा आसतलें म्हणटकीर तुमी हाका वेळ दितात? सारकें सांगू, हांव थोडी पुर्तुगेज शिकलोलो, तो म्हाका बऱ्याक पडली आमची कोंकणी. पूण आतां तेमी जायतीं पयलां हें उतरां चेंज करतात आनी तें म्हाका बरें आवड पडटा वाचपाक कोंकणी. आय एम अ सबस्क्रायबर ऑफ वावराड्यांचें इस्ट, मोर एज अ सपोर्टर, बट आय फायंड इट म्हाका मातशें डिफिकल्ट जाता. ही आतां चडशे कोंकणीन बरयता ती कळ्ळें, आमी ए घालताले ते वाय घालता, ते मातशें डिफिकल्ट जाता म्हाका वाचपाक. पूण तुमच्यान जाता ते परी हय. तुमी ती नेमाळी चालू दवरूंक तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन दिता, हय. ती एक बरी गजाल. संगीतांतल्यान आपलो फुडार घडोवंक सोदतल्यांक हय. तुमच्या मार्गदर्शनाची 2 उतरां. पयलें म्युजीक म्हणटा तें देवाचें देणें, तुज्यान तें फट मारूंक जायना. तें देवाचें देणें तुका डायरेक्ट आसत जाल्यारूच तुज्यान करूं येता आनी तुका आसा तर कर. पूण मोग, तें मोग तर आहा तुका म्युजिकाचो, कर, कितेंय करून कर, केन्ना सांडचो ना. हार्ड वर्क केलो केन्ना सांडचो ना. आनी म्युजीक काबार जावचें ना. म्युजीक काबार जावचो ना म्हणटा तुजें प्रोफेशनूय काबार जावचें ना. डू इट, करात, पूण मोग आसूंक जाय ते म्युजिकाचो, प्रॅक्टीस करपाक जाय आनी मागीर फुडें वचपाचें. ना जाल्यार I don't know. All the best. All the best. मानेस सेबी बाब, सार टीव्ही चॅनलाचो साद आयकून तुमी तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो. विचारलेल्या प्रस्नांच्यो जापो मन मेकळेपणी आमकां दिल्यो. फुडारांत तुमकां सगळें येस सावंड येता. सार टीव्ही कडल्यान ही तुमकां ल्हानशी भेट. थँक्यू. देव बरें करूं. पळोवप्यानो, आमचो हो आयचो एपिसोड तोडीक पावन सोल्ला. अशी आमी तुमचे भेटेक येत आसतली. तर चुकयनासतना पळयत रावात गोंयचे सृजन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.